हॅलो गोंयकारान आमगे फ्रेंड्स. आज आमी अनवस हाडला पायनॅपल हाडला. सो तें आमगे घरा कडेन जाय म्हणून सो आमी हिंगे हें काडलां. हें तूं दाखोव हें कित्याक लागून हाडलां. हें एक्चुली तेच पड पायनॅपला पड तो ज्यूस ओ तेजो सिरप पड येता साकर कातरीची तो एकदम थोंडेक हुंकूल तरी मात जाल्यार एकदम बरो. सो हांव ते आमी हें करुया कातुरया आनी कितको तो ज्यूस येता तो नोण जाल्यार हांव दाखयता हांव कितको तो ज्यूस आपूण तो देंवन येता तो. सो पयस हें ऑनवर्स तेच पड हें मूड आहा तें काडया आमी अशें करून ट्विस्ट कर काड आनी हें आतां बरे भाशेन धुया. तेजे कातुरया तेजे फाटल्या वखदान रूट सायड आनी फ्रंट सायड हांव कातरून पडटलें दोनी वाटेन तर कातूर. हें आतां म्हणून कोंता येना आमकां आनी हे सगळे दोडे पडे ते स्कीन हे तेजे ते आखी काड अशें करून हे तेजे दोडे दीस पडले जाल्यार तेय काड आतां आखें साफ कर तें. हे आतां तुका म्हणटा भाशेन हे दोडे आहाय ते सगळे काड नाल्यार कित्याक हाताचो न्हू बरो ताळ तुगे आंको होजों लागतलो. सो हें आमी आतां साफ करुया. तुज्यान अशें करून ती लांबेली पोस पातोळ मार लांबोट अशें करून लांबोली पोस मारूं आतां पूण लांबे तो अशें करून पोस मारलो जाल्यार खावपाक आसता कित्याक तेज पडे तेज तो देंट आसता मोदें तो तुका खावपाक बरो आसता आनी तुगे अशें करून हें आख्यान तरी कित्याक हें आख्यान न्हू तूं तोंडां वचना आनी हें तोंडां हाता आसतना तुगे तोंडा सायडीन तुका तें काट अशें जाता आनी आपूण फोड अशें जाता दोनी सायडीन. सो तें येना जाच्याक तूं कितें करी हेजे दोन कूड कर हे भाशेन आनी मागीर हो कूड कर मतलब तुगे 4 कूड जावपा जाय ते भाशेन सारकें. आनी हो तो डेंट पडे आहा तो तूं काडपा सारको इजी. सो अशें करून तो गाय जाल्यार आको येयलो आनी आतां बारीक आनी आतां कितें करी तुका हें खावपाकूय मेळटा तुका जात पातळ करी चड मोठो करूं कित्याक मोठो जाल्यार तुका तें हाच्या बरें दिसना पातळ जाल्यार बरें जाता. सो म्हणटे भाशेन देंट काड अशें करून आनी मागीर स्लायस कर. आनी तुगे आयदनां घाल अशें करून हाली सेपरेट कर ती ते काप मारयाची आनी साकर एक लेयराचेर तूं पड हें कोता ते एक लेयराचेर साकर अशें करून साकर उडय. सो आतां साकर घाता मागीर दुसरो लेयर घाल आनी येदी साकर उडय. हे भाशेन करून आमकां सुद्दां आमगे मांय दिता आमकां ताका म्हाका कूड आसा. तिसरो लेयर घाता आनी येदी साकर उडयता. ही चडशी तुका थोंडाय आहा जाल्यार चडशी थोंडाय तुका हुंकूल मात जाल्यार ही सिरप एकदम बरी. सो आतां हाली हेका फॉयल मारया आनी हेका आमी एक वरस दवरया तो ज्यूस तेचो ज्यूस हो ते सिरप येवपाक. आखी ती साकर आहा आनी पायनॅपलाची वन्साचे आखें तेजो ज्यूस हो ते सिरप येता म्हणून ती एकदम बरी. आतां हांव उगवटा आतां हांवें 3 वरस दवरल्या हांवें तेका आनी चोया तें ज्यूस कितू जालो तो हे ग्लासान घाता ज्यूस
स्पून हाडा. सुमार जालो तेजो चो ज्यूस वो आतां ज्यूस हांवें म्हणटे भशेन तुका थंड वो चडसो कॉफींग वो खुंकूल मात जाल्यार वो एक्चुली पायनॅपला ज्यूस एकदम बरो कित्याक वो सायड प्युअर साकर आहा तितून पूण एकदम बरो पिवपाक आनी ही पायनॅपल आतां पासून ज्युसी आहा आजू पासून आनी पासून येतलो आखेर आनी पासून दोल जाल्यार सो हांव समजता हे भाशेन तुमी हातली आनी हो ज्युसी पितली मू चड आनी चड देव बरो करूं.